सभापती महाशय, देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हाणीं भारताच्या स्वातंत्र्याक 100 वर्सां पुराय जातली तेन्नाचे भारताचे स्वप्न पळयलां. विकसीत भारत 2047 ताचेच बरोबर स्वयंपूर्ण गोंय. भारतीय जनता पार्टी हे अंत्योदय तत्वाचो ध्यास घेवन मुखार वचपी एक राजकीय संघटना. विकसीत भारताच्या हावेसान युवा, खेळ आणि ग्रामीण आणि संस्कृती हे महत्वाचे घटक आणि ह्या मळाचेर गुणात्मक योगदान दिवपाची संधी गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान म्हज्या खानाचेर दिल्ले बद्दल आदरणीय मुख्यमंत्र्याचे डॉ. प्रमोदजी सावंत हांचे मनापासून हांव खूप खूप आभार व्यक्त करता. सभापती महाशया, पयल्या डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव ग्रामीण विकास यंत्रणा म्हळ्यार खात्याचेर हांव उलयतां. डिमांड नंबर 85. खरें म्हळ्यार आमचे गोंय तशें हें खूब गांवगिरे वाठारे किंवा वाडे जे आसात तांणी नटिल्ले आसात. एकदम ग्रामीण भाग आणि ह्या एकदम ग्रामीण भागांतल्या प्रत्येक महिलेक एक आधाराची गरज आसा. तिका स्वताच्या पांयाचेर उबें रावपा खातीर, तिका स्वता आपल्याक प्रेझेंट करपा खातीर आणि तिका आपल्याचें स्वताचें अस्तित्व निर्माण करपा खातीर. आणि म्हणूनच ग्रामीण विकास यंत्रणा किंवा ग्रामीण विकास खात्याच्या अंतर्गत आमचे गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत ह्या महिला भगिनीक, म्हज्यो ताई, माई, आई हेंकां मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न सातत्यान चालू आसा. आणि म्हणूनच ह्या स्किमीच्या अंडर जवळ जवळ 3724 सेल्फ हेल्प ग्रुप आमी फॉर्म केले आणि जवळ जवळ 47,269 हाऊसहोल्ड मेंबर्स ह्या एकंदरीत मिशना भितर जुळले गेल्ले आसा. सभापती महाशया, ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमी जवळ जवळ 19,08,00,000 रुपये ह्या CIF फंडांतल्यान आमी रिलीज केल्ले थ्रू विवो म्हणल्यारूच विलेज ऑर्गनायझेशन्स. आणि जवळ जवळ रिवॉल्विंग फंड जो आसा तो 827.74 lakhs आमी तांकां दिल्लो आसा. उद्देश इतलेच आसा की ह्या महिलांक कितें तरी करपाची एक आत्मिकाय आसा. आपल्या कुटुंबाक थोडोसो आधार करपा खातीर आणि आपली अस्तुरी जी आसा ते आपल्या स्वताचे पांयाचेर उबे रावपा खातीर आणि दादल्याच्या खानाक खावन लावन काम करपाची बरेचशे महिलांची इच्छा आसा. आणि म्हणूनच वेगळे वेगळे वेवसाय ह्याच मिशनाच्या अंतर्गत आमच्या महिलांनी आज तयार केल्ले आसात आणि ते मुखार व्हरतात. सभापती महाशय, आणि तातूंत भितर लायव्हलीहूड आणि एंटरप्रेनरशीप ऑपॉर्च्युनिटीज सुद्दां जवळ जवळ 15,756 जे सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स आसात ताकाय ताजो लाभ जाल्लो आसा. आणि हँडीक्राफ्ट्स म्हणटा आसतना ज्यो काही गोष्टी आमच्यो महिला भगिनी करपाक सोदतात त्या सगळ्या तरेच्या मायक्रो एंटरप्रायजीस इन आर्टिफिशियल फ्लावर्स, बांबू आयटम्स, जूट बॅग्स, हँडमेड सोप्स, क्ले आयटम, कॉयर आयटम्स असे विविध प्रोडक्ट जे आसात त्यो ह्यो म्हज्यो महिला भगिनी करतात. आणि म्हणूनच हे फक्त एग्रीकल्चर एक्टिविटीच्या बरोबरूच नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज सुद्दां ह्या महिलांनी मोठ्या प्रमाणात मुखार येवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आणि म्हणूनच एकंदरीत आमची एक मोख आसा मुखार. ह्या महिलांक मुखावयल्या काही दिसां भितर तेंचें इन्कम जें आसा तें नेटवर्थ जें आसा तें 1 लाखाच्या घरान भितर हाडपाचें, म्हणजे लखपती असो एक आमी ताका नांव दिल्लें आसात त्या ग्रुपा भितर आमी ताका हाडपाचो आमचो प्रयत्न जावन आसा. आणि हे सगळे करता आसतना तांकां एज्युकेशन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, तांकां ट्रेनिंग दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा.
तांकां कावन्सिलींग करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण बरेचशे वेवसायीक आमी पळयतात की झप्प करून वयर सरले आनी केन्ना ते सकयल पडटात हें आमकां कांय खबर नासता. कारणां वेगळी वेगळी घडये आसपाक शकता आनी म्हणूनच प्रॉपर ट्रेनींग तांकां दिवपाच्या अंतर्गत म्हज्या खात्यान आज मुखार गेल्ले आसात. आनी म्हणूनच हें सगळें करता आसतनाच ट्रेनींग सेंटर्स उबे करपाक जाय आमकां. त्याच प्रमाणे सभापती महाशया रेजिडेन्शियल फॅसिलिटी सुद्दां उबी करपाची आमची मोख आसा. दुसरी आमची अत्यंत महत्वाची योजना जी आसा ती म्हळ्यार स्टार्टअप विलेज एंटरप्रेनरशीप प्रोग्राम. ह्या अंतर्गत जवळ जवळ आमी 1398 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स जे आसात तांकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी वेगवेगळे जे प्रोजेक्ट जे आसात ते म्हाका दिसता आमी 50% तातूंत भितर अचिवमेंटय केल्ले आसात आनी 2 वर्सां मुखार हे पिरियड जो आसा त्या प्रोजेक्टाची उरिल्ले आसात. हे सगळें आमी बेनिफीट दिता आसतनात ह्या कम्युनिटी एंटरप्रायजीस फंड आमी जवळ जवळ 120 लाख रुपये तांकां आमी दिल्ले आसा. आनी हे सगळें करता आसतनाच आमकां PMFEME स्कीम ही प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम ह्या स्किमीचे अंडर सुद्दां ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमी तेंको दिल्लो आसा. आनी आमच्या मुखावयले टार्गेट आसा ह्या स्किमीचे अंतर्गत मुखार हांणी 1000 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स ह्या सगळे एकंदरीत म्हणजेच आपलो वेवसाय सेट करपा खातीर नवे किंवा एक्झिस्टींग एंटरप्रायजीस जे आसात त्यो हेजे मुखार अंडर आमी हाडपाची आमची तयारी केल्ली आसा. सभापती महाशया आमी गोंय राज्या भितर 2 डिस्ट्रिक्टां भितर 2 सरस नॉर्थ गोवा सरस आनी सावथ गोवा सरस अशे अत्यंत महत्वाचे बाजार आमी भरतात. आनी तातूंतल्यान आमचे गोंयाच्या बरोबरूच विविध राज्य जी आसात त्या राज्यां भितर आमच्यो महिला भगिनी आपलो निर्माण केल्लो प्रोडक्ट घेवन विविध राज्यांत सुद्दां. Speaker sir, Madam, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I request to extend the House by under 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. सभापती महाशया मुखार वता आसतनाच खूब आनंद दिसता आनी काही नांवां घेनशी दिसता की आमच्यो महिला भगिनी वेवसायीक मळाचेर खंयच फाटीना. ज्या वेळाचेर नॅशनल सरस बाय मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट न्यू दिल्ली हांगा जाल्लें आशिल्लें थंय आमची एक भगिनी ज्योती श्री राष्ट्रोळी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जोडिल्ली तिका फर्स्ट प्रायज हें हँडीक्राफ्टा कॅटेगरीन मेळिल्लें आसा. दुसरी आमची एक भयण पूनम तुपकर म्हणून श्री शीतला देवी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंतर्गत बेस्ट सेल्स रनर अप म्हणून पॉंडिचेरी हांगसर जाल्ल्या रुरल लायव्हलीहूड मिशनान जवळ जवळ ह्या महिलेन 5,50,000 व्यवसाय केल्लो आसा. तिसरी आमची महिला भगिनी आसात फरजाना सय्यद ही धनलक्ष्मी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एटॅच आसात जिका पयलें प्रायज मेळिल्लें आसा केरला स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत जाणीन आपल्या वेवसायाचो टर्न ओवर जवळ जवळ 3.5 लाख रुपये केल्लो आसा. शालिना डिकुन्ना अवर लेडी ऑफ PIT सेल्फ हेल्प ग्रुप बेस्ट एंटरप्रेनर म्हणून प्रोडक्ट स्टॉल ताणेन केरळा हांगा घातिल्लो आशिल्लो. ताणेनूय 1.5 लाखाचें टर्न ओवर केल्लें आशिल्लें. आनी श्री वरद विनायक सेल्फ हेल्प ग्रुप श्री वरद विनायक सेल्फ हेल्प ग्रुपान हांगा सेकंड प्रायज म्हणजेच फूड कोर्टाच्या कॅटेगरीन नॅशनल सरस नोयडा हांगर तांणी 4 लाखाचो वेवसाय करून दुसरें बक्षीस मेळिल्लें आसा. मॅडम स्पीकर, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना अत्यंत महत्वाची योजना. आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या फुडाकारान ज्यो आमच्यो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे आसात तांकां एकठांय हाडून ह्या स्किमीचे अंतर्गत जवळ जवळ 125 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आज आमी एम्पॅनल्ड केल्ले आसात. आनी तातूंत सभापती महाशया आज 9 कॅन्टीन्स जे आसात
आनी तातूंचे 2 उल्लेख म्हाका करीनशे दिसता ते म्हळ्यारूच आमचे नॉर्थ गोंयचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी सावथ गोंयचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ही मेजर हॉस्पिटल्स जे आसात तेची कॅन्टीन सर्विसीस जी आसात पळय न्ही ती ह्यो म्हाज्या महिला भगिनी करतात आनी म्हणूनच असोच तरेचो आमचो प्रयत्न ह्या महिला भगिनीक मुखार व्हरपा खातीर सातत्यान आसतलो. आमी GGSY जी स्कीम जी आसात म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे बरेचशा आमच्या आमदारांचे सगळ्यांचो मागणी आसा डिमांड आसा. बेजिकली ज्या वेळाचेर हे खात्याची जबाबदारी म्हजेर आयली त्या वेळाचेर एक निर्णय सभापती महाशय हांवें घेतलो तो म्हळ्यारूच खरोखरूच आमकां ग्रामीण भाग जर डेव्हलप जर करपाक जर जाय जाल्यार त्या ग्रामीण भागातले अत्यंत महत्वाची साधन सुविधा म्हणल्यारूच स्मशानभूमी क्रेमोंटोरियम उबारप जाय, कम्युनिटी हॉलाची निर्माणी करपाक जाय आनी त्याच बरोबर आमचे टॉयलेट ब्लॉक्स म्हणू नाका किंवा जेंकां खरोखरूच एक्सेस ना अशा त्या ग्रामीण भागात रस्ते बांदपाचे हे 4 गोष्टी आमी घेवपाचे जाय अशें म्हजी जी कमिटी जी आसात त्या कमिटीची अंतर्गत आमी ठरयलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जवळ जवळ आमी 29 क्रेमेंटोरियम जे आसात ते कंप्लीट केल्ले आसात, 4 आमचे ऑनगोईंग आसात आनी 10 अवेटिंग फॉर द एक्सपेंडिचर सँक्शन आसात आनी ह्यो क्रेमेंटोरियम ज्यो मॅडम स्पीकर ज्यो आसात पळय न्ही त्यो आमी प्रायोरिटीचेर घेतिल्ल्यो आसात. सभापती महाशया आमी कम्युनिटी हॉलूय बांदिल्ले आसात तातूंत भितर आज पर्यंत आमी 26 कम्युनिटी हॉल कंप्लीट केल्ले आसात. सगळ्यो काही गोष्टी हांव सांगना पूण हांव परत एकदां सभागृहांत उपस्थित आशिल्ल्या सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या माध्यमांतल्यान जेदे वेळाचेर म्हजे कडेन मागणी केल्ली आसात हाजे पयलू सुद्दां हांवें 24 तारखेच्या एका प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना सांगिल्लें तुमचे प्रायोरिटी आशिल्ल्यो 2 कामां जी आसात ती हांव ह्याच फायनान्शियल इयराक घेतलो आनी तुमकां पूर्ण करून दितलो हें म्हजें तांकां सगळ्यांक आश्वासन जावन आसा. मनरेगाचो विशय सगळ्यांनी काडिल्लो आसात, म्हाकाय खंत आसा ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या आखिरेत्या भितर येणारी ही आमची योजना जावन आसा आनी जी सॅलरी किंवा वेज जो आसा तो अत्यंत कमी आसा हेवूय आमी मान्य करपाकूच जाय पूण आमचो प्रयत्न आसतलो हे मनरेगा संदर्भात जो स्टाफाचो जो इशू जो आसा कारण फाटले पावटी सुद्दां आमी ताजेर डिस्कशन केल्लें आसा आनी जो एनहेन्स करपाक जाय ताजेरूय गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन बसून ही तांचो डिफिकल्टी जी आसात ती सोडोवपाचो म्हजो यत्न आसतलो. एक गोश्ट सगळ्यांनी मुखार हाडली ती म्हळ्यारूच गोवा बाजार. गोवा बाजार म्हाकाय दिसता की गोवा बाजार जावपाक जाय जेणे करून आमचे संबंध जे गोंयचे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आसात किंवा वेगळ्या क्षेत्रांत किंवा भायल्यान येणारे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आसात तांकां बाजारा खातीर एक जागो आसपाक जाय. पूण मध्यंतरी हे हांव येवचे पयलू सुद्दां ताजो सगळो टॅक्निकल सँक्शन जाल्लो आशिल्लो ताजो डिझायन जाल्लो आशिल्लो आनी ताचे बरोबरूच ताचो सगळो सभापती महाशय एस्टिमेट सुद्दां प्रिपेर जाल्लो आशिल्लो. मध्यंतरी आमकां हायकोर्टाची एक नोटीस आयली. नोटीस आयले नंतर थोडीशी जागा आमची नॅशनल हायवे किंवा जे रस्त्यांचे रुंदणीकरा खातीर आमकां PWDन आमचे कडेन मागली नंतर आमकां हायकोर्टान वयचें पडलो आनी तरी आसतना जी जागा अवेलेबल जी आसात ती जागेचे उपयोग करून परत एकदां आमचे कन्सल्टंटांक आमी हो गोवा बाजाराचे डिझायन आनी तेजें एस्टिमेट करपा खातीर ताजो प्लॅन करपा खातीर ऑलरेडी सांगिल्ले आसात. बाय अनदर 2 months ऑफ टायम म्हणजे हे सगळो एकंदरीत प्रोसेस जालो. एक्चुअली ताका खरें म्हळ्यार ऑलरेडी सगळें एप्रुवल जाल्लें आशिल्लें पूण बाकीचे सगळे आतां GSR वाडिल्लो आसा म्हणून थोडो एस्टिमेटा भितर थोडेसो वाडूय जातलो हेंवूय आमकां खबर आसा आनी म्हणूनच 2 म्हयन्या भितर हे गोवा बाजाराचें टेंडर फ्लोट करपाचो म्हजो प्रयत्न आसा आनी हांव तें करतलो अशें म्हजें सभागृहांत आतां उपस्थित केल्ल्या सगळ्या सवंगड्यांक आसा. रुरल ग्रामीण हाजेर चड कांय उलयनासतना हांव म्हज्या दुसऱ्या डिमांडाक हात घालतां ते म्हळ्यार कला आनी संस्कृतीक संचालनालय. सभापती महाशया कला आनी संस्कृती म्हळ्यार म्हजी खूब आवडीची आनी म्हजें एक पॅशन आशिल्ली आनी नेमकें तेंच खातें सुद्दां म्हजे कडेन बाय लक्कली म्हणूं नाका
किंवा गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमचे भितर आशिल्ले गुण पळयले त्या बद्दल हांव परत एकदां आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव खूब खूब आभार व्यक्त करतां. जें कलेचें क्षेत्र आनी खास करून गोंय हें कलाकारांचें खाण, गोंयाक जर खरी वळख जर आज जर निर्माण जर जाली किंवा मेळ्ळी ते भशेन जागतीक पातळीचेर जर ह्या गोंयांतल्यान जन्म ह्या गोंयच्या मातयेक जेणी जन्म घेतिल्लो त्या व्हडल्या व्हडल्या म्हालगड्या किर्तीमान अशा सगळ्या आर्टिस्टांक लागून मेळिल्ले आशिल्ले. मागीर संगीत आसूं, मागीर नृत्य आसूं, मागीर आमचे तियात्र मळाचेर काम करणारे सगळे कलाकार आसूं, जाणीन आपली भाशा ह्या जगाच्या नकाशाचेर सुद्दां आज पावयलेली आसात. आनी म्हणूनच टिकली सारको आमचो ल्हानसो माणकुलो गोंय आज जगाच्या नकाशाचेर आज डोलता. हें फक्त आनी फक्त आमच्या त्या पुर्वजांनी, आमच्या आत्ताची जी पिळगी जी आसा ती आपली कला संस्कृतीचें मळ आज मुखार व्हरता. आनी त्या खातीर आमचे कला आनी संस्कृतीक संचालनालय जें खातें जें आसा तें सर्वोत्तपरीन हें जें डेवलप करपाचें, तें राखपाचें, तेजें प्रिजर्वेशन करपाचें काम वर फुटिंगाचेर करता. आनी म्हणूच हें सगळें कितें करता आसतनाच आमी जशें सगळ्यांनी म्हणिल्लें आसात की आमी विविध पुरस्कार दितात. सभापती महाशया, पुरस्कार हे ताच्या कौशल्याचेर, ताचो अनुभव, तांचे कॉन्ट्रिब्युशनाचेर अवलंबून आसतात. पुरस्काराक नेमयार करपा खातीर एक कमिटी आसता. त्या कमिटीन वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले तातूंत भितर अनुभवी जाणीन ह्या कले खातीर आपलें सर्वस्व ओंपिल्लें आसा, आपलें तन मन कसलीच तरेची धनाची अपेक्षा न करता आसतना जाणीन हे कलेचो प्रसार करपा खातीर रात दीस काम केल्लें आसलें, अशेंच ह्या समितीचेर ते म्हालगड्यांची आमी नियुक्ती केल्ली आसा. आनी म्हणूनच म्हाकाय दिसता की आदरणीय आमच्या अपोजिशन लिडरान म्हणिल्लें आसा की ताची जी रक्कम जी आसा ती वाडोवपाक जाय. पण म्हाका अशें दिसता की रक्कमे पेक्षा तांचो सन्मान, तांच्या फाटीचेर दिल्लो हात आनी तोय बीन गोंय सरकारांचो सन्मान जो प्राप्त आसा तें म्हाका दिसता रक्कमे पेक्षा चड मोठें आसा. आनी म्हणूनच तांचे जे मागणी जी केल्ली आसात तेय मुखार व्हरपा खातीर सुद्दां आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव खूब जर उलयलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब वेळ लागतलो, पूण एक हायलायट्स हांव दिवपाक सोदतां की जेणे करून जितले कट मोशन आमच्या आदरणीय सवंगड्यांनी घातिल्ले आसात तातूंत भितर तांचो उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करता. जे कला आनी संस्कृतीचें प्रिजर्वेशन जावपाक जाय किंवा डायिंग फॉर्माक जी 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 कला आसा, सभापती महाशय, ही डायिंग फॉर्मांतली कला तिका संजीवनी मेळची म्हणून म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय बरीच तरेची वर्कशॉपां, समर वर्कशॉप्स, विंटर वर्कशॉप्स किंवा जे संस्था आमकां अमूक वर्कशॉप्स घेवपा खातीर फायनान्शियल एसिस्टंटाची मागणी करतात तांकां आमी न भिता, आमी न दसकता तांकां निस्वार्थपणान आमी तांकां आधार करतात. आनी अशाच माध्यमांतल्यान ह्या फाटल्या वर्साच्या कार्यकाला भितर आमी जवळ जवळ 600 ग्रुप्स किंवा इन्स्टिट्यूशन्स जे अशे तरेचे वर्कशॉप्स किंवा हे आमचे ट्रेडिशनल जे फोक आर्ट जे आसात ताणेन नांवां घेतलीं की घोडे म्हणणी म्हणू नाका, तोणयाचो मेळ म्हणू नाका किंवा समय नृत्य म्हणू नाका, धनगर नृत्य म्हणू नाका, अशे विविध नृत्य आनी आमची कलाकृती सांबाळपा खातीर हे आमी आज तांकां आधार करीत आसात. ज्या तरेन स्कुलांचे भितर जसो म्युजिकाचो हांगसर विशय आयलो, रवींद्र भवन वास्को, रवींद्र भवन सांखळे, म्हज्या राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा, कला अकादमी, तांच्या बरोबरूच आमी म्युजीक सेंटर्स प्रत्येक स्कुलां भितर आमी उगडे केल्ले आसात. जवळ जवळ 251 स्कुल्स एडेड आनी 55 गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी भितर हे सर्वीस किंवा हे म्युजीक शिकोवपाचे आमचे आज कला आनी संस्कृतीक संचालनालय आज काम करता. बरेचशे जाणांनी म्हटलें की म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आमी दिनात, आमी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटां दितात आनी ताज्या खातीर आमची एक योजना जी आसा
आणि त्याच योजनेच्या अंतर्गत जे वेळाचेर हांवें ह्या कला आणि सांस्कृतिक संचालनालयाचो ताबो घेतलो सभापती महाशय, त्या वेळाचेर मांड कल्चर सारकेली एक योजना आमी ह्याच गांवखेड्या वाठारांतले किंवा संपूर्ण गोंयचे कला खातीर इम्प्लिमेंट केली, अस्तित्वात हाडली, ज्याक मांड कल्चराचे अंतर्गत प्रिजर्वेशन ऑफ मांड त्या मांडा वयल्यान कितें कलाकृती शिकतले तेजे खातीर एसिस्टंट सुद्दां दिवपाचे, ताका स्टायफन दिवपाचें, त्याच बरोबर जे तांकां वाद्य लागतात, मागीर धोल आसूं, तासो आसूं किंवा डब आसूं, घुमट आसूं, शामेळी आसूं, किंवा तांकां लागणारे जे कॉस्ट्युम्स जे असतात ते कॉस्ट्युम सुद्दां ह्या मांड कल्चराच्या योजने भितर आमी समावेश केल्लो आसा. फक्त जाय थोडोसो एफर्ट्स घेवपाचो आणि एक आमच्या सहकार्यालया कडेन तो संपर्क साधून ज्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो मुखार व्हरपाक जाय. आणि म्हणूनच हे मुखार व्हरता आसतना म्हज्या आवर्जून सगळ्या माननीय सदस्यां कडेन मागणी आसा की तुमी सुद्दां थोडोसो फुडाकार घेवचो. बरेचशे जाणांक खबर नासता की ही स्कीम कोणा खातीर उपयोगाक येता, त्या संदर्भात थोडेशें प्रसार माध्यमां खातीर घेवचें. म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जवळ जवळ आमी 25 भजनी ग्रुप्स जे आसात आणि कॉयर ग्रुप्स जे आसात तांकां ह्या फाटल्या वर्सां आमी दिल्ले आसात. आमी भायर वचणारे शिकणारे जे स्टुडंट्स जे आसात तांकां आमी स्कॉलरशीप दितात. डी कोसंबी रिसर्च फेलोशीप आमी दितात. फाटल्या वर्सा आमी 12 लाख रुपये दिल्ले आसात. प्रत्येक जे आमचे फायनान्शियल एसिस्टन्स टू द पब्लिशर्स आणि ऑथर ही आमची एक स्कीम आसा, जेणे करून बूक स्किमीचे अंतर्गत आमी हे आपली तांकां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. अत्यंत महत्वाचो विशय ह्या सभागृहात मांडपाक सोदता. सभापती महाशया, कलाकार कृतज्ञता निधी, जो कलाकार एक जाणटो जाता पूण जाका फाटल्यान पळोवपा खातीर कोण ना, किंवा म्हज्या कार्यालयांतल्या म्हणजे स्टाफांनी सुद्दां जे हॉस्पिटलायज आशिल्ले कलाकाराक सुद्दां त्या हॉस्पिटलांनी वचून फॉर्म भरून आमी ताबडतोब तात्काळ तांकां आधार केल्लो आसा. त्याच बरोबर आमचे उत्सवी रंगभूमी जे ऐतिहासीक नाटकाचो जाणीन म्हाका दिसता दोतोर शेट्टी हांणी प्रस्ताव मांडिल्लो आसा किंवा ताचे विशीं उलयलेले आसात. दोतोराक म्हाका सांगनशें दिसता की ह्या उत्सवी रंगभुमीच्या बरोबरूच जे ऐतिहासीक नाटकां एक डायींग फॉर्माक आशिल्लीं, म्हणजे राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा हांणी फाटल्या 4 वर्सां पयलू फक्त आणि फक्त ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धा जावची आणि तातूंतल्यान जो एक आमकां रिस्पॉन्स जो आयिल्लो आसा तो रिस्पॉन्स जर पळयलो आणि सगळ्या गांवगिऱ्या वाठारांतले हे नाट्य कलाकार जे आसात ते उमेदीचे लार तेंच्या तोंडाचेर आज आयिल्ले आसात. 30 नाटकां, कारण हे आसप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण म्हजे मित्र जितबाब आरोलकरान हांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांचें एक उदाहरण दिल्लें आसा. आमी ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजाक आदर्श मानून मुखार गेल्ले आणि त्याच दृष्टिकोनान त्यांचो इतिहास सुद्धा संपूर्ण आजच्या पिळगेक येवपाक जाय म्हणून ही स्पर्धा. आणि परत एकदा हांव आदरणीय सभागृहांतल्या सगळ्या सदस्यांक सांगपाक सोदतां, अशे तरेची नाटकां किंवा अशे तरेचे कल्चर जर आमकां रिवायव करपाक जर जाय तेजे खातीर म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय केन्नाच फाटीं रावपा ना. हे म्हजें ह्या सभागृहांत तुमकां सगळ्यांक उतर जावन आसा. त्याच बरोबर म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय वेस्ट झोन कल्चरल सेंटरच्या अंतर्गत एक फ्लॅगशीप गोंयचो कार्यक्रम, तो म्हणल्यारूच लोकोत्सव. ज्या लोकोत्सवात जवळ जवळ 700 हँडीक्राफ्ट आर्टिजन्स, जवळ जवळ 18 ते 20 राज्यांतले परफॉर्मिंग आर्टिस्ट आणि त्याच म्हज्या दर्या संगमाचेर भरिल्ले सगळे 10 दीस मनोरंजन, तातूंत भितर लागणारे सगळे साहित्य आणि कलाकृती आणि तातूंत भुरळ जी पडटा पळय न्ही, आज प्रत्येक
त्या म्हज्या गांवगिऱ्या काणकोणच्या भागांतल्यान किंवा पेडणे भागांतल्यान आयिल्ली एक अस्तुरी म्हणटा की म्हाका हांव प्रत्येक लोकोत्सवाक किमान 20,000 रुपया आपूण दवरता, कारण जी फॅसिलिटी आणि जे आमकां प्रोडक्ट जाय पडटा ते ह्या लोकोत्सवाक मेळटा. हांवें 20,000 इतल्याच खातीर म्हणलें की ज्या गरीब म्हज्या भगिनीक हें शक्य ना ती ह्या लोकोत्सवा संदर्भान उलयता. मध्यंतरी म्हजे इश्ट निलेश बाब काब्राल हांणी म्हणलें की फक्त कला अकादमीच्या त्या पवित्र प्राकारानूच न्ही किंवा पणजेच न्ही तर केपें सारकेल्या भागांत सुद्दां अशे तरेचे लोकोत्सव जावपाक जाय. म्हाकाय सांगपाक खुबशी उमेद दिसताली निलेश बाब काब्राल की ऑक्टेव सारकेलो 2-3 वर्सां पयलू एक मोठो कार्यक्रम होच वेस्ट झोन कल्चरा कडेन आशिल्लो आमी केप्यां आज घडोवन हाडिल्लो आशिल्लो. म्हज्या बरेचशे जे कार्यक्रम जे आसात आमी पणजे हें सेंटर सोडून मडगांव म्हणू नाका, मागीर तुका केपें म्हणू नाका, म्हापसा म्हणू नाका, अशा तरेच्या सांखळी सारकेल्या एका गांवगिऱ्या भागांत सुद्दां हे मोठे हे फेस्टिवल व्हरपा खातीर आमी ऑलरेडी पावलां मारिल्लीं आसात आनी आमी करून दाखयलेलें आसा. त्याच प्रमाणे मुखार वता आसतना हांव ज्यो लायब्ररीजां कडेन हांव वळटा. सभापती महाशया, व्हॉलंटियर कल्चरल ऑर्गनायझेशन याच्या अंतर्गत जवळ जवळ 150 संस्थांक आमी मेंटेनन्स आणि रेग्युलर ग्रांट्स आमी दितात. त्याच प्रमाणे आमच्या संपूर्ण गोंयान भितर 152 आमचे NGO विलेज पंचायत लायब्ररीज आसात. त्याच प्रमाणे आमच्यो 7 गव्हर्मेंट लायब्ररीज आसात, 2 आमच्यो डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी आसात, 3 आमच्यो टावन लायब्ररीज आसात, 1 आमची आणि 1 आमची सेंट्रल लायब्ररी आसा. ह्या एकंदरीत आणि जवळ जवळ जशें आमी म्हणिल्लें आसात किंवा बरेचशा म्हज्या एका प्रश्नोत्तराक उत्तर दिता आसतनाच जवळ जवळ नव्यो आमी 78 म्हणजे 78 लायब्ररीज परत नव्यान संपूर्ण गोंया भितर उबारपाचो आमचो प्रयत्न आसा. कारण ह्यो लायब्ररी म्हणजे वाचन संस्कृती जर आमकां जर मुखार जर व्हरतले जाल्यार लायब्ररी ही गांवच्या एकदम खाचीन सुद्दां पावपाची तितलीच म्हत्वाची आसा. कारण लायब्ररी हें जशें आमकां पोटाक जेवण जाय पडटा तशेंच आमकां मेंदवाक एक वाचन आनी तें खाद्य जाय पडटा. आनी जर खाद्य जर कित्यान जर मेळपाक शकता सभापती महाशया जाल्यार आमकां वाचनांतल्यान मेळपाक शकता. आनी म्हणूनच मोबायल लायब्ररी सुद्दां आमी विविध आमची जी हायस्कूल्स जे आसात किंवा जे कॉलेजीस ज्यो आसात हेंचे कडेन सुद्दां खास करून मॅडम आमची दिव्या राणी आसात, आदरणीय आमदार पर्य मतदारसंघ, शी इज हॅविंग अ व्हेरी गुड क्युरियोसिटी की प्रत्येक खाची खोऱ्यान आमी ती लायब्ररी बरेचशा मोरपिल्ला सारकेल्या गांवांत किंवा खाचींनी आमी पावयलेली आसात. एकमेव उद्देश आसा की ह्या लायब्ररी संदर्भान भुरग्याच्या आसता तरणाट्याच्या भितर एक वाचन संस्कृती रुजोवपाक जाय, तांचे भितर एक आवड निर्माण करपाक जाय. कारण आज जगाच्या नकाशाचेर जर आमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता वेगळे कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स जे आसात ते प्रिपरेशन करपा खातीर ह्या लायब्ररीचो पुरेपूर फायदो जातलो आनी मुखारूच जातलो अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. ही आमची सेंट्रल लायब्ररी जी आसा थंय बरेचशे जाणांनी एक प्रश्न उपस्थित केलो. AC आशिल्लो, म्हाकाय मान्य आसा, जे कितें काही गोश्टी आसात त्यो म्हाका मान्य करपाकूच जाय. पण वेंडर्स मेळनाशिल्ल्या कारणान म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर मेळनाशिल्ल्या कारणान बरीचशी आमी 1 फावटी 2 फावटी 3 फावटी 4 फावटी आमी टेंडर्स काडिल्ले आशिल्ले. पूण कोण पार्टिसिपेट जायनाशिल्लो म्हणून बरोचसो प्रोलोंग जाल्लो आशिल्लो. पूण खंयचेंच बूक आज पर्यंत आमच्या दोळे मुखार येयलें ना की तें पिड्यार जाल्लें आसा. त्या प्रमाणे आमी तशी कुयदादूय घेतिल्ली आशिल्ली. आनी आज केंद्र सरकारच्या वरवीं जे आमकां फंड थोडेशे आयिल्ले आसात तेजें प्रिजर्वेशन करपा खातीर आमी ऑलरेडी निर्णय घेतिल्लो, ऑलरेडी आमचें काम सुरू आसात. जवळ जवळ 47,000 बुक्स जी आसात ती आमी तेजें डिजिटलायजेशन केल्लें आसात. येणारे मार्च 2025 तक आमचे बाकीचे 2 लाख पुस्तकां जीं आसात किंवा त्यो पेजीस ज्यो आसात त्यो परिपूर्ण डिजिटलायजेशन करपाचो आमची मोख आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या लायब्ररी संदर्भान उलयता आसतना हांव इतलें म्हणटलो की
2034 पर्यंत आमी 2019 एक निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो. मागीर मध्यंतरी थोडोसो कोविड काळ आयलो आनी थोडेशें आमचें काम जें आसा तें स्लो जालें. ते म्हळ्यारूच गोंय राज्याची लायब्ररी पॉलिसी आमी आज फायनल स्टेजीन पाविल्ले आसात. इमिडिएटली आमचे कॅबिनेटाक ती प्रेजेंट करून बाकी सगळे जे स्टेक होल्डर्स जे आसात तांकां विश्वासान घेवन ती लायब्ररी पॉलिसी जी आसात ती आमी जात तितले बेगीन लॉन्च करपाची तयारी आमची आसात. जातूं भितर आमी एक मिशन दवरलेलें आसात, एक विजन दोळे मुखार दवरलेले आसात की संपूर्ण जो आमचो गोंयचो वाठार जो आसा आनी म्हाका दिसता ही लायब्ररी पॉलिसी जर यशस्वी रिते जर लॉन्च जर जाली जर भारताची ही पयली अशी लायब्ररी पॉलिसी आसतली आनी ती जातली अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. मुखार सभापती महाशय, आमी वता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चरा कडेन वता आसतना बरेचशा जाणांची मागणी आसा सभापती महाशया की आपल्या तालुक्यांनी रवींद्र भवना सारकेली एक सभा मंडप किंवा सभागृह जाय. आनी म्हाका एक ह्याच सभागृहांतल्यान सांगनशें दिसता की आमची 2 जी रवींद्र भवन आसा, खास करून पयलें रवींद्र भवन म्हणल्यार काणकोणचें, तें 15 ऑगस्ट जाले नंतर आमी केन्नाय तेजें रितसर उद्घाटन करपाचें तशें तयारीन आसात. पूण एकूच गोश्ट सांगता, सगळें काम पूर्ण जाले नंतरूच आमी ताजें उद्घाटन करतले सभापती महाशय. त्याच प्रमाणे आमचें कुडचड्याचें एक्सटेन्शन जें आसा तें एक्सटेन्शनाचें काम जवळ जवळ 90% कंप्लीट जाल्लें आसात. GSID कडेन आमचोय फॉलोअप तितलोच आसा. कारण जितले आमी पयशे आज सभापती महाशया आमी इन्वेस्ट केल्ले आसात ते टॅक्स पेयर्सांचो पयसो खंय तरी ब्लॉक न जाता आमी परिपूर्ण तो लोकांच्या वापरपा खातीर तो हाडपाक जाय हेंवूय आमकां खबर आसा. आनी मुखार वता आसतना आमचे सांग्याचे रवींद्र भवनाचो एकंदरीत डिझायन तेजो प्लॅन आमकां कन्सल्टंट ताजेर आमी नेमिल्लो आसा. मांद्रेचे रवींद्र भवनाची जमीन आमच्या कला आनी संस्कृतीक संचालनालया कडेन आमी ताब्यान घेतिल्ले आसात. विशय उरतलो तो फक्त एक बार्देस तालुक्यांतलें हें रवींद्र भवन. गेली कित्येक वर्सां प्रत्येक आमदार आनी हांवूय आज तेजेर प्रयत्न करीत आसात. पण डेफिनेटली जितले बेगीन, खास करून हांव बार्देस तालुक्यांतले सगळे जे आमदार जे आसात तुमी सगळ्यांनी एकठांय येवन अशे तरेचे एक निर्णय घेवचो बाबा हें रवींद्र भवन खंय जावपाक जाय. एकटो कोण जर फुडाकार जर घेतलो जाल्यार म्हाका तें खूब डिफिकल्टी आसतलें. पूण जमीन जो पर्यंत आमच्या स्वाधीन येना तो पर्यंत रवींद्र भवन जें आसा तेजो आमी विशय जो आसा तो आमी सुटावो करपाक शकपाना. म्हजे कडेन हांव परत एकदां म्हाका दिसता बरेचशे जाणांक लायब्ररीच्या संदर्भान हांव उलयत आसतना स्कीप जालो. हांवें सगळ्या आमदारांक चडशे फोन करून सांगिल्ले आसात की तुमकां 2 लायब्ररी खंय जाय त्यो तुमी सांगच्यो, त्या अनुसार आमी तुमकां सगळ्यो त्यो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हजे कडेन एक लिस्ट आसा, तेज्या व्यतिरिक्त जर आनी खंय तुमकां हालोवपाक जर जाय जाल्यार त्योय दिवपाचो आमचो जसो प्रयत्न आसतलो. मुखार वता आसतना हांव अत्यंत महत्वाचो विशय तो म्हळ्यारूच सगळ्यांची नजर सगळ्यांची रवींद्र भवन मडगांवचे उलयले ना तूं क्लासीस स्टार्ट करपाक कितें म्हणलें? रवींद्र कितें विचारपा आसता तूं मागीर सांग. आनी हां बरें हय तूं मागीर सांग. हांव कला अकादेमी कडेन वळटा. कला अकादेमी वता आसतनाच हांव इतलेंच म्हणटलो की ज्या कला अकादमीच्या रंगमंचाचेर ज्या कला अकादमी विशयी आत्मिकाय जशी बाकीचे सगळे कलाकारांक आसा, हांगा सभागृहांत आशिल्ल्या सगळ्या आदरणीय सदस्यांक आसा तितलीच आत्मिकाय म्हाकाय आसा. आनी त्या संदर्भान थोडेशें भाश्य करता आसतना हांव सभापती महाशया प्रशांत महासागरांत आशिल्ल्या सोलेमन आयलंडांत एक लोककथा आसा. झाडां पेडां आमी पुजतात पूण तींच झाडां जेन्ना नाकशें जातात तेन्ना ताका मारपाचो पाप आनी आळ स्वताचेर कोण घेना. देखून थंय चोम्यांनी लोक एकठांय येतात. एका काळार पुजलेले ह्या झाडाक तेच लोक श्राप दिवपाक लागतात.
तें झाड खचत वता आनी आपोआप एक दीस तें जीव गळयता. ही लोककथा सांगपाचें कारण म्हळ्यार ज्या पद्दतीन कला अकादमीचो मुद्दो ह्या सभागृहांत उल्लेखीत केला आनी भौशीक जिवनाक अर्थाचो अनर्थ करपाचो यत्न चालू आसा तें पळयल्यार एक कलाकार म्हणून हुस्को दिसता. सभापती महाशया, ह्या राज्याचे कांय मानबिंदू राजकारण स्वार्थ आनी तिरस्काराच्या पलीकडेक आसपाक जाय. गोंयचे मुक्ती उपरांत वैचारीक चळवळीचें भौशीकरण जावचें ह्या हेतान कांय संस्थांची निर्मिती जाल्ली. कला अकादमी हो त्या चळवळीचो एक किर्तिमान. नाटक, साहित्य, नाट्य, संगीत, चित्रकला, लोकवेदाची नवी प्रमाणात निर्माणाच्या हेतान गोंय राज्याचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंय कला अकादमीची रचना केल्ली. स्वतंत्र भारतात एक नवी अभिव्यक्ती जल्माक येतली जी बंडखोर आशिल्ली, तितलीच आक्रमक आनी प्रगतशील. ताका प्रोग्रेसिव्ह आर्टिस्ट चळवळ म्हणटात. ज्या बुनयादीचेर साहित्य अकादमी, साहित्य नाटक अकादमी, नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा सेंट्रल गव्हर्मेंटान तयार केल्ल्यो त्याच बुनयादीचेर गोंय सरकारान कला अकादमीची स्थापना केली. सभापती महाशय, ह्या निर्माण जाल्ल्या अभिव्यक्तीन प्रस्थापीत सिद्धांत केन्ना स्विकारले ना आनी स्थापीत व्याकरण केन्ना मानले ना. राष्ट्रीय संस्था स्तराचेर ज्या विद्यापीठां, संस्था आनी अस्थापनांतल्यान ही अभिव्यक्ती भायर सरली ताची वास्तू केन्ना चर्चेत उरली ना. ताचो अपवाद थल्लो तो मानवी तिराचेर उबी आशिल्ली गोंय कला अकादमीची वास्तू. सेकंड वर्ल्ड वॉर जाले उपरांत आर्किटेक्चरान भितर ब्रुटालिस्ट डिझायन शैली लोकप्रिय जाली. प्रस्थापीत कलेचे सिद्धांत आनी व्याकरण मोडपी ती शैली आशिल्ली. इतिहासाचो थाव घेवपी मुक्त छंदाच्यो त्यो आकृती आशिल्ल्यो. कला अकादमीची वास्तू ही चार्ल्स कुरियाची एक बंडखोर कविता आशिल्ली जाची बुनयाद ब्रुटलिझम आशिल्ली. अशें म्हणटात कला आजरवर जातली जाल्यार कलाकारान व्याकरण विसरचें पडटा. पावसाळी प्रदेशाक, खारट वाऱ्याक आनी रेवेच्या तेकडेर उबी राविल्ली कला अकादमीचें सगळ्याच व्हडलें वैशिश्ट जर कितें जर थारलें जाल्यार वाडत वचपी शारांत गोंयच्या खाची कोणशांतले येवपी कलाकार ह्या वास्तून घराचो आदार दिलो. सभापती महाशय, कोंकणी नाट्य स्पर्धा, आनी ब गट मराठी नाट्य स्पर्धा, तियात्र स्पर्धा, भजन स्पर्धा ह्या उपक्रमांनी गोंयच्या भौसाची अभिव्यक्ती उफाळून आयली. आनी आयज जे कलेचें मळ समृद्ध जाला तेतून कला अकादमी ही बुनयादीचो फातर ठरलो. कला अकादमी ही जनवादी चळवळ जाली हें आमी विसरपाक शकनात. सभापती महाशय, निसर्गाचे नेम आमी मोडूंक शकनात. कला अकादमीचो डिझायन, ताजे स्ट्रक्चर हो निसर्गाच्या विरोधात वचपाक लागलो. सुमार 90च्या दशकांतल्यानूच कला अकादमीची वास्तू विशीं गंभीर प्रश्न उपसपाक लागले. खरें म्हळ्यार तेन्नाच ताच्या संवर्धनाचेर सायंटिफीक पद्दतीन विचार करपाक जाय आशिल्लो. कला अकादमी ही लो लायिंग स्ट्रक्चर सेंट ड्युनाचेर बांदल्या. तशेंच कला अकादमींतलें दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर हें हाय टायड लायनच्या सुमार 2.5 मीटर सकयल आसा हेंवूय तितलेंच सत्य आसा. सभापती महाशय, 2017 वर्सा कला आनी संस्कृती खात्याची धुरा म्हज्या खात्याचेर आयली तेन्नाच कला अकादमीचे खचत वचपी वास्तूचो प्रश्न लायफ थ्रेटनिंग आशिल्लो. सभापती महाशय, हांव स्वता आंदोलनांतल्यान आयिल्लो मनीस. टिका, आलोचना, कॉन्ट्रावर्सी, संघर्शाक केन्नाच आंग मारूना. कला अकादमीचो आत्मो आनी समस्त कलाकारांचें श्रद्धास्थान जेका मानतात त्या कला अकादमीचें नाट्यगृह ज्या कलाकाराच्या नांवान वळखतात ते दिनानाथ मंगेशकर ह्या म्हज्याच प्रिय मतदारसंघाचें भूषण जावन आसा. कला अकादमीच्या निर्माणा पासून जून जुलय म्हयन्यांत ह्या नाट्यघरांतल्या 8व्या रो मेरेन पावसाचें उदक भरतालें. भरती आनी सुक्तेचें टायम टेबल पळोवनूच बुकींग घेवचें पडटालें. कला अकादमीचे इतिहासांत पयलेच फावट भर पावसांत दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर उक्तें जालां. नव्यान उक्तें जाले नंतर 177 दीस ह्या कला मंदिरांत कार्यक्रम जाले. जून ते ऑगस्ट मेरेन
ह्या कला मंदिर बंद आसतलें, जाका लागून रेव्हेन्यू लॉस जातालो. ह्या जून म्हयन्याच्या आतां मेरेन जवळ जवळ 90 बुकिंगां जाल्लीं आसा. फाटलीं 40 वर्सां जांकां जमुना ते आमच्या PWD इंजिनियरांनी आनी खात्यान करून दाखयलें. सभापती महोदय, पावसांत उदक सभाघरां भरप ही कितें सादी गजाल? हें उदक बुनयाद कचयता, लोखंड कळमयता. जेन्ना पावसांत नळ्यांतल्यान उदक झिरपता तेन्ना घरांतल्या सगळ्यांचेर आखांत येता. 40 वर्सां सतत ह्याच ऑडिटोरियमांत उदक भरतालें आनी सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार ही घडणूक घडटाली. हे वास्तून फाटलीं 20 वर्सां मुळावे बदल केले. गळटा म्हणून दर फावटी वॉटर प्रुफिंगाचें काम केलें. साधारण 15 सेंटीमिटराचो आसपाचो स्लॅब करून करून तो 65 सेंटीमिटराचेर पावलो. साबार कन्सल्टंट आयले. चिराग जैन हो चार्ल्स कुरियाचो अधिकृत कन्सल्टंट आशिल्लो. स्वता चार्ल्स कुरिया संवसारांत आशिल्ले, पूण हाचें निवारण करपाक कोणाक जमलें ना. सभापती महाशय, कला अकादेमी डेमोलिश करचे न्हय हाची सुमठो दखल ऑनरेबल हायकोर्टान घेतली. उपरांत कसलेच स्ट्रक्चरल चेंजीस न करता अत्यंत सेन्सिटिव्हली ताचे रिट्रोफिटींग आनी रिस्ट्रेंथनिंगाचें काम जावचें असो तांचो आदेश. कला अकादेमीच्या बिल्डिंगेक 60 वर्सां जावंक ना, देखून ती हेरिटेज स्ट्रक्चर जावपाक शकना. भायलें वातावरण त्याच्या डिझायनाक सपोर्ट करिना, तरी ती एक फक्त बिल्डिंग न्हय तर ती कलाकृती, ताजें कन्जर्वेशन जावपाकूच जाय अशें समस्त कलाकारांची भावना आशिल्ली. सभापती महाशय, ताज महालाचें कन्जर्वेशन काम जें जाता तें स्पेशलायज्ड वर्क म्हणून जाता. देखून तितल्याच संवेदनशीलपणान कला अकादेमीचें रेट्रोफिटींग आनी रिस्ट्रेंथनिंगचें काम जावपाक जाय. ह्या म्हज्या उदाहरणाचो विपर्यास करून खूब जाणांच्या ट्रोल आर्मीक काम मेळ्ळें आनी मेळत आसात. पूण ट्रोल करून कितें साध्य जातलें वय? सभापती महाशय, 2006 वर्सांच्या म्हणजे 2004 वर्सांचे कला अकादेमीचे नूतनीकरण जावन ज्यो बसका कला अकादेमीच्या वास्तूं संदर्भात जाल्यो ताचो पुराय लेखाजोखा अहवाल ह्याच म्हज्या फायलीन आसा. सप्टेंबर 2006 वर्सा पयली बसका स्वता चार्ल्स कुरिया हाच्या हजेरीत कला अकादेमीत जाली. ताजे उपरांत 10 वर्सां कितलेच खेप कन्सल्टंट नेमले. काम कशें दिलें, कितें जालें आनी जावंक ना ह्या त्या फायलीक पुराय हांवें दवरलेलें आसा. सभापती महाशय, कला अकादेमीचे काबात साबार सरकारी संस्थांचो आस्पाव येता. तेन्ना म्हज्या अधिकार क्षेत्रांत जें कितें येता तातूंतल्यानय कांय गजाली स्पश्ट करीनशें दिसता. कला अकादेमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम जेचे कपचे पडटात, ह्यो घडोवणूक पेपरांनी इतलीं वर्सां आमी पळयल्या, आयकल्या आनी स्वता अणभवल्या. ताची गंभीर दखल घेत 5 ऑगस्ट 2018 दिसा आमी ओपन थिएटराचें बुकींग बंद केलें आनी तेन्नाच लोकां भितर वास्तू विशीं संभ्रम तयार जाल्लो. पूण ह्या वास्तूच्या मूलभूत स्ट्रक्चरान बदल करचो न्हय म्हणून एक संस्था कोर्टान गेली. खरें म्हळ्यार लोकांच्या सुरक्षे बाबतींत निर्णय घेवपी कला अकादमीच आशिल्ली. सभापती महाशय, मजगती 24 सप्टेंबर 2019 दिसा सगळ्याक स्टेक होल्डरांची बसका कला अकादमीत जाली. आयज जे चार्ल्स कुरिया फाउंडेशन आरोप करतात की तांकां विचारांत घेवंक ना, तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह थंय हजर आशिल्ले. आतां मातसो हांव ओपन एअर ऑडिटोरियमाचेर वता. सभापती महाशय, 28 जुलय 2019 द हेराल्ड ह्या पेपरान एक मुलाखत छापून आयिल्ली आसा. ही मुलाखत चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाच्यो डायरेक्टर आनी कुर्रयेची धूव नंदिता कुर्रयेची, जंय त्यो म्हणटात आमी सेफ्टी रिजन्सा खातीर बंद केल्ली ओपन ऑडिटोरियमाचेर उलयतात. ताका पत्रकारान विचारलें, हॅज द फाउंडेशन टेकअप अप सच वर्क अर्लियर? तांणी सांगलें, ना. सभापती महाशय, जांचे लागीं ओपन एअर ऑडिटोरियमाचो दुरुस्ती करपाचो प्लॅन ना,
ज्या कोर्टान गेले स्ट्रक्चर तशें दवरचें म्हण तरी आसतना ओपन ऑडिटोरियम आनी वापरपाचें बंद केलें फॉर सेफ्टी रिजन. उपरांत तें ओपन ऑडिटोरियमाचें कितें जालें सगळ्यांनी दोळे देखत पळयलें. आनी हेच लोक सांगतात पुराय कला अकादमीचें रिट्रोफिटींग करतले. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना हो आनी एक रिपोर्ट म्हज्या हाताक लागिल्लो आसा की 10 ऑगस्ट 2021 हेराल्ड ह्या पेपरान छापून आयला, जंय गोंय सरकाराचे PWD वरवीं जो कॉन्ट्रॅक्टर कला अकादमीचें काम करपाक नेमिल्लो आसा ताणीन चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाच्या आपोवण्या वरवीं एक प्रेजेंटेशन दिलें. रिपोर्टाचें हेडिंगूच आसा, एक्सपर्ट ब्रेनस्टॉर्म मीन्स टू सेव गोवास आयकॉनिक कला अकादमी. रिपोर्ट अशें म्हणटा, CCF had earlier reached out to the consultant who had offered to make a presentation to them. CCF instead decided to have it as a public event to involve the Goan public and the national architects who have been asking questions about the ongoing work at Kala Academy. म्हणजेच हेचो अर्थ असो, फक्त काम सुरू जावच्या आदींच न्हय तर काम सुरू आसतना लेगीत ह्या कामाचो नियाळ दिवपाक सरकार पारदर्शक आशिल्लें. सभापती महाशय, हांवें पोरूच डिमांडाचेर उलयतना म्हणिल्लें, गोंयांत एखाद्या बांदकामाची कालेज समजुपाचो गोल्ड स्टँडर्ड म्हळ्यार एक पावसाळो वचपाक जाय. जे सोलेमन आयलंडाची लोककथा जी हांवें सुरवेक सांगली, एखाद्या झाडाक खेपाक ताचें हें उदाहरण. भर पावसांत दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरात कार्यावळी इतिहासान पयलेच फावट सुरू जाल्ल्यो आसात. सभापती महाशय, पावसांत थंय उदक भरतालें आनी नाटक करच्या आदीं थंय भरलेलें उदक एका वेळाचेर हांव सुद्दां काडला, ही तितलीच वस्तुस्थिती. आयज पावसाच्या वावजळीचें उदक साफ करतना म्हणजेच मोप मारपी कामगारांचो फोटो व्हायरल करतात आनी कला अकादमीक उदक भरले म्हणून दिशाभूल करपी कांय मिडिया हांणी थोडी तरी मिडियाची एथिक्स पाळपाची गरज आसा. सभापती महाशय, एक घडवणूक घडली जेन्ना अकाळी पावसांत दिनानाथान उदक वयल्यान वतलें. ताचें कारण म्हळ्यार फिट केल्ल्या नवे AC युनिटांतल्यान तें आयलें. आतां कांय लोक म्हणटात नवी AC कित्याक घातली, ताचें उत्तर ह्या रिपोर्टानूच आसा. The air conditioning system will be completely revamped as the old one has been affected by the dampness and is made of material that no longer meets safety standards. He said. He further added that despite messages floating in a social media regarding closing of the structure, they are not planning to air conditioning the lobby or put sheets on the terraces and will not seal off the openness of the building. सभापती महाशय, हे नोंद करप खूप गरजेचें, कारण हेच लोक कोर्टान गेले सांगपाक कला अकादमीचो मूलभूत साचो बदलपाक जायना. पूण एक गजाल नोंद करपाक जाय ती म्हळ्यार ते घडवणुके उपरांत एकूय दीस दिनानाथान ना वयल्यान ना सकयल्यान उदक भितर आयलां. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना जाचे वयल्यान सगळ्यांत चड दिशाभूल जाता ती म्हळ्यार ऑडिटोरियमाचो सावंड. हांवें काडचो नासलो, पूण ज्या लोकांच्या दोळ्या हुजरार हें सगळें घडलें ते जनतेची न्हय तर माननीय विरोधी पक्ष फुडाऱ्याची लेगीत दिशाभूल करतात. Buland also pointed out that acoustical design of the indoor auditorium is not of an international standard. हो बुलंद म्हळ्यार जो कॉन्ट्रॅक्टराचो प्रतिनिधी. ताका उत्तर कोण दिता? ताका उत्तर दिता सभापती महाशय नंदिता कोरिया, चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाच्यो डायरेक्टर. She explained that the acoustic were completely changed in 2004. allegedly to the benefit film screening for the Indian Film Festival of India, IFFI. जे कितें आसा तेंच हांवें मांडिल्लें आसा. इट इज म्हाका तें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसपाक जाय. She mentioned that
The original acrostic had 2 layers and was designed by Boltek, Baranek and Newman, premier acrostic firm in the world and the pioneer in acoustical engineering. She pointed out that this system designed by them has since been replaced by a single acoustic material. ह्या विधानाचे 12 बाजू असतात. पहिली म्हळ्यार 2004 वर्साची श्रीमती कुरैया सांगतात, जेन्ना दीनानाथ मंगेशकर कला मंदिराचे एकॉस्टिक बदलले तेन्ना 3 गजाली महत्वाच्यो आशिल्ल्यो. पहिली, स्वता चार्ल्स कुरिया तेन्ना हयात आशिल्लो इन ऑल फ्लॅश अँड ब्लड. दुसरी, तांचे अधिकृत कन्सल्टंट चिराग जैन हे रितसर काम पळयताले. आणि तिसरी, परत परत बोल्ट, बेरानेक आणि न्यूमॅन ह्या कंपनीचे जे ते नाव घेतात, ही कंपनी 2004 अस्तित्वात आशिल्ली आणि 2009 वर्सा रेथॉन ह्या कंपनीन ती विकती घेतली. बोल्ट, बेरानेक आणि न्यूमॅन ही खूप फामाद रिसर्च कंपनी, जाचे स्पेशलायझेशन ह्युमन मशीन इंटरॅक्शन. जरी ह्या गजालीची पुष्टी जावंक शकना तरी असे म्हणतात, खास काल चार्ल्स कुरियाच्या आमंत्रणान ते भारतात तेन्ना आयिल्ले जेन्ना कला अकादमी बांदताले. आणि हेच लोक 2004 वर्सा थंयच आशिल्ले. ह्या मुखार ह्या गजालीक धरून हजर आशिल्ली लोकांची मतां. आर्किटेक्ट जयदू पटवर्धन आणि अनाबेला लोपेज were members of the Indian National Trust of Art and Culture, observed that acoustic changed after 2004 IPFI works. Journalist Sandesh Prabhudesai further pointed out that the black box and the crying room for the children also changed for the worse in 2004. सभापती महाशय, हांव माननीय विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांचे ध्यान आकर्षित करपाक सोदतां. हातूंतले भोवतेक लोक तुज्या बरोबर इन्स्पेक्शनाकूय आशिल्ले. सभापती महाशय, खूब जाणांनी टिका केली की ह्या कामाक इतलो विलंब कित्याक जाल्लो. म्हाका ह्या सभागृहांत स्पश्ट करीनशें दिसता, कला आनी संस्कृती खात्यान असंख्य वेळार ह्या जागाची पळोवणी केली. खूब फावटी हांव स्वता मिडिया घेवन ही पळोवणी केल्ली आसा. एका गजालीची जतनाय आमी घेतली, ती म्हळ्यारूच खंयचेय काम अर्दुकुटें उरचें ना. देखून कला अकादमीचे दीनानाथ मंगेशकर सभागृहाचे उद्घाटन करचे आदी ते आतां मेरेन खंय कितें समस्या आसा ताचो पुराय तपशील भौशीक बांदकाम खात्याक आमी सादर केल्लो आसा. आनी एक हांव नमूद करपाक सोदतां की भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पुराय क्षमतेन तांचें निवारण करपाचो यत्न केला आणि ते करीत आसात. सभापती महाशय, जरी कला अकादमीचे कायदेशीर रित्या हेरिटेज सायट न्हय, तर ती वास्तू राज्याच्या कला आणि संस्कृतीचो मानबिंदू. विरोधी पक्षाचे काम टिका करपाचें, आमचें काम बऱ्यांतलें बरें लोकांक दिवपाचें. म्हाका विरोधी पक्षाचेर कामाचेर कांय उलोवपाचें ना, पूण एकूच नमूद करीनशें दिसता, टिका करतना ती वास्तू आणि वास्तूचें पावित्र्य सांबाळप हें खूप गरजेचें. कला अकादमीची वास्तू इतली कित्याक महत्वाची? चार्ल्स कुरिया हांणी कला अकादमीची बांदावळ सुरू जावचे आदी 1972 वर्सा काश्मीरात एक बीज भाशण केल्लें आनी थंय तांणी कला अकादमीचेंच बीज मांडिल्लें. जंय ते म्हणटात, we discuss heritage only in terms of Portuguese architecture, as though Goa never had any prior history. Actually, in Panjim, there is a really remarkable house which predates the Portuguese influence, the Mamai Kamath house, built around several courtyards, which has wonderful clarity, scale, and structural integrity. A truly great example of pre-Portuguese indigenous architecture. The same distinguished qualities may be discerned in the first complex that Kuria ever designed in his ancestral state, the Kala Academy, from 1973 to 1983. गोंयचो इतिहास हो पुर्तुगेज इतिहासाचो एक चॅप्टर जावपाक शकना.
ताजे पयलीं गोंयचो इतिहास आसा देखून राजांगण संकल्पनेंतल्यान तयार जाल्लें ब्लॅक बॉक्स जे 2000 पुरयलें तें पुनर्पतार हाडपाचें काम आमी केलें आनी कोणाक जमलें ना तें आमी करून दाखयलें. सभापती महाशय, आज हेच लोक जाणीन इतलो तेंप लोकांची दिशाभूल केल्ली आसा. ह्या लोकांच्या काळ्या लोळ्याक लागूनच हांवें हू इज चार्ल्स कुरिया फाउंडेशन म्हणटिल्लें. हेंकां चार्ल्स कुरियाच्या कलाकृतीचो प्रेम ना, तांकां वेवसायीक इंट्रस्ट आसा. असल्यांक मुखार करून तुमी कला अकादमीक मोन्युमेंट ऑफ करप्शन म्हणटात. कला अकादमी इज अ मोन्युमेंट फॉर एक्सलन्स. आय रिपीट, कला अकादमी इज अ मोन्युमेंट फॉर एक्सलन्स. आणि हे एक्सलन्स निर्माण करपा खातीर असंख्य कलाकारांचो घाम आणि श्रम आसा. चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाचे कार्याचोय योगदान ना. कला अकादमी आपली आवय म्हणपी कलाकार आसात, तर कला अकादमी आपले आवय मानपी कलाकार आसात. कांय कलयकार एका वटेन कला अकादमीची आवय म्हणटात, तर दुसरे वटेन त्याच कला अकादमीक बेडरूम आणि डान्स बार म्हणटात. तुमच्या 4 आण्याचे ह्या राजकारणाक लागून तुम्ही कला अकादमी बाबतीत हे शब्द उच्चारतात. अरे मागीर सोलेमन आयलंडाचेर झाडां खेपी लोकां भितर आनी कला अकादमीक खेपी लोकां भितर फरक म्हणटा तो कितें उरलो? सभापती महाशय, मुखार वता आसतना हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां. हो जो सावंडाचे विशयी आमचे आदरणीय विरोधी पक्ष नेतेन मुखार हाडिल्लो आसा, आमी एक निर्णय घेतलो की 1 जुलय 2024 ह्या दिसा पासून भायलो सावंड हाडपाची आमी बंदी घातली. आनी त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत जितले कार्यावळी जाल्ल्यो आसात त्या दिसा पर्यंत सभापती महाशय, ज्यांनी तियात्रिस्टवाल्यांनी होच सावंड वापरलो, नाटकवाल्यांनी होच सावंड वापरले. जवळ जवळ 90 सेशनां ह्या इतल्या दरम्यान घडली. 90 सेशनां हांव दीस म्हणना, कोणीनूच सावंडा विशयी कंप्लेंट केल्ली ना. सभापती महाशय, कला अकादमीची वास्तू PWDक संपूर्ण करतना ज्या कामाची आमची वळेरी दिल्ली त्या कामाचो नियाळ आणि वेळा काळार आमी घेत आसात. आणि PWDचे इंजिनियर, अधिकारी आणि कर्मचारी हे काम काटेकोरपणान करून घेतात. ताजें अभिनंदन. कला अकादमी म्हण आमची जबाबदारी आसा. खंयचेंय काम आमी अर्दवट सोडूंक फावना आनी आमी सोडचें ना अशी ह्या म्हज्या सभागृहाक तुमकां उतर जावन आसा. सभापती महाशय, हांव कला अकादमींतल्यान किंवा आर्ट एंड कल्चराच्या डिमांडा वयल्यान हांव म्हज्या खेळा खात्याचेर वता. हांव सगळ्याच पयलू आभार व्यक्त करता सगळ्या सभासदांचो की नॅशनल गेमा संदर्भात तुम्ही आत्मिकाय दाखयली. सुरवातीकूच म्हजे डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स ह्यांच्यो विविध योजना आसात. बरेचशे जाणांनी म्हणलें की आमी स्पोर्ट्स प्रमोट करपा खातीर कांय करिनात. आमी स्पोर्ट्स प्रमोट करपा खातीर बरेचशे स्कूल लेवलाचेर, हायर सेकंडरी लेवलाचेर, स्टेट लेवलाचेर, तालुका लेवलाचेर, झोन वायज आमी टुर्नामेंट घेत आसात, जेणे करून आमचो खेळगडो जो आसा तो खेळगडो मुखार वतलो. जशें आदरणीय आमचे खेलो इंडिया सेंटरा विशयी बरेचशे जाणांनी प्रश्न उपरासलो, खास करून विरोधी पक्ष आमचे मित्र मंडळ. तांणी म्हणिल्लें आसा की बजेट स्पिचान अशें म्हणिल्लें आशिल्लें की डिपार्टमेंट इंटेंड्स टू स्टार्ट खेलो गोवा सेंटर्स फॉर अचिव्हिंग एक्सलन्स इन अ स्पोर्ट्स डिसिप्लीन. According to Khelo Goa Sports Complex, according to Khelo Goa centers are proposed to be started one each at Sakali Sports Complex and Fonda Sports Complex, covering a total of 120 selected sports persons in 3 important sports disciplines like kabaddi, archery and volleyball on a pilot basis. The Khelo India Goa centers will be started very shortly. The department therefore intends to open 1 Khelo Goa center in each taluka. आमचे मुखार वता आसतना अंडर 14, अंडर 17, अंडर 19 अशा सगळ्या भुरग्यांक आमी स्पोर्ट्सान पार्टिसिपेट घेत आसतनाच जवळ जवळ 64,000
45 स्टुडंट्स जवळ जवळ वट्ट 31 डिसिप्लिना भितर पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. वेगवेगळे दीस आमी मनयले आशिल्ले. स्पोर्ट्स डे वॉज सेलिब्रेटेड, योगा डे वॉज सेलिब्रेटेड. त्याच प्रमाणे आमचे स्पोर्ट्स मेरिट मार्क्स बरेचशे जवळ जवळ 9867 स्टुडंट्सांक ताजो फायदो जाल्लो आसा. तातूंतले भितर 674 हे SSCचे भुरग्यांक आनी 3091 हे HSCचे भुरग्यांक. 530 students were benefited through the sports merit marks for the year 2024. 315 students passed the SSC exam with the help of sports merit marks आणि 215 भुरगीं ही HSCC एग्जामी भितर हे स्पोर्ट्स मेरिट घेवन आज पास जाल्ले आसा. हांव युथा कडेन वळटा. चड सगळ्या हेडांचेर वचना. एक म्हळ्यारूच युथ सेक्शना भितर आमचे 4 सेक्शन्स आसात. ते म्हळ्यारूच नॅशनल कॅडेट कॉर्पोरेशन कॉप्स म्हळ्यारूच तातूंत आमचे जवळ जवळ 5800 स्टुडंट्स आज रजिस्टर्ड जाल्ले आसात, एनरोल जाल्ले आसात. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी जवळ जवळ 27,414 भुरगे एनरोल जाल्ले आसात. भारत स्काउट्स अँड गायड्स हातूंत भितर जवळ जवळ 41,683 भुरगे आज एनरोल जाल्ले आसात. आणि नॅशनल सर्वीस स्किमी भितर 100% ही सेंट्रली फंडेड स्कीम आसात, जातून भितर 30,900 NSS व्हॉलंटियर आज जॉईन जाल्ले आसात. जवळ जवळ 80 हायर सेकंडरी आणि 40 कॉलेजींतले अक्रॉस द स्टेटींतल्यान. म्हाका खूब बरें दिसता सांगपा खातीर की नेहरू युवा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान जे भारत माय भारत जो पोर्टल जो आसा तातूंत भितर वट्ट 10,050 NSS व्हॉलंटियर्स रजिस्टर जाल्ले आसात. 151 प्रोग्राम ऑफिसर्स जॉईन जाल्ले आसात. आणि त्याच प्रमाणे 19 इन्स्टिट्यूशनां एज नॉलेज इन्स्टिट्यूशन्स म्हणून आज रेकग्नायज जाल्ले आसात. मुखार वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की आमी नॅशनल यूथ वीक, स्टेट यूथ फेस्टिवल ज्या जाग्याचेर जवळ जवळ 670 भुरगे तातूंत पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. खेलो इंडिया स्किमीचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तातूंत भितर फिट इंडिया जो मुवमेंट जो आसा तातूंत भितर आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. इंडिजिनियस स्पोर्ट्स फेस्टिवल, SKF, गोवा रिवर मॅरेथॉन, रन फॉर युनिटी अशे विविध फेस्टिवलां भितर किंवा प्रोग्रामां भितर आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आमचे भुरगे. हांव DSYचे नंतर हांव गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिला कडेन वता. म्हाका खबर आसा खंत आसा कावन्सिलाचो चेअरमॅन अजून नेम्यार जावना. गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव ऑलरेडी उलयलेलो आसात आनी ताणेन विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम हो जो कावन्सिलाचो जो चेअरमॅन जो आसा तो चेअरमॅन अपॉयंट करपाचें आमी ठरयल्लें आसात. ह्या एकंदरीत खंय कांय जायना अशें म्हणपाची परिस्थिती तशी ना. जवळ जवळ 2,238 जे भुरगे 35 आमची सेंटर्स जे आसात ते 35 सेंटर्सांनी खेळटात किंवा तांचे कोचिंग सुरू आसात. वट्ट 72 कोचीस आणि 30 ग्राउंड स्टाफ जो आसा तो आमी नेम्यार केल्लो आसात. एकूच विशय जो आशिल्लो तो साऊथ गोवा गोंयचे जे JFD सेंटर जे आसा ते आमचे ऑलरेडी फातोर्डा स्टेडियमा भितर रुजू आसा. स्टाफाची मातशी थोडीशी आमी कमी केल्ली आसात कारण जे वेळ आमचें ऑफिस जें आशिल्लें तें कोवीड वेळाचेर ते आमी कोवीड टायमा खातीर दिल्लें आशिल्लें आणि बाकीचे सगळे आमचे स्टाफ जे आसात ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाच्या ऑफिसान भितर कार्य करीत आसात. मुखार वता आसतना हांव नॅशनल गेम्साचेर येता. सगळ्याच पयलू नॅशनल गेम्स हो कार्यक्रम कसो जालो, कितें जालो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तेजेर हांवें चड कांय भाश्य करपाची गरज ना. पूण म्हाका तुमचे सगळ्यांचे परत मना पासून हांव आभार व्यक्त करतलो. ना विरोधक म्हणून आसतना तुमी सगळ्यांनी हो खेळ जो आसा तो आपले खांद्यार उबारून घेतलो आणि म्हणूनच गोंया खातीर एक नवी वळख निर्माण जाली. म्हजे स्विपाराचे पोसान ते चीफ सेक्रेटरी पर्यंत जे अधिकारी ह्या खेळा खात्या कडेन किंवा वेगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन जोडिल्ले आसात त्यांचे मना काळजासून हांव आभार व्यक्त करतां. म्हजो एक्झिक्युटीव डायरेक्टर, म्हजी स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, म्हजे DSYचो डायरेक्टर ज्यांनी अथक मेहनत घेवन
ह्या सगळो 37th नॅशनल गेम्स जो आसा तो यशस्वी करपा खातीर रात दीस काम केल्ले आसात. ना तान ना भूक ना ऊन ना पावस ह्या कसल्याच तरेची संकटाची जबाबदारी तांच्या धरून फेस करून मुखार गेल्ले आसा. आनी म्हणूनच तोखणाय करता आसतना आमी आमच्या तोंडांतलें कांय उलयना. संपूर्ण भारतभरांतल्यान जी फेडरेशन्स जे आयिल्ले आशिल्ले, जे खेळगडे आयिल्ले आशिल्ले, ते खेळगड्यांचें एकूच म्हणणें आशिल्लें की आज पर्यंत खंयच्याच राज्यां भितर ज्यो 36th नॅशनल गेम्स जाल्ल्यो आसात त्या तोडीच्या वयर जर नॅशनल गेम्स जर खंय जर ऑर्गनायजेशन जर जालें जाल्यार ते गोंयचे 37th नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज जाल्ल्यो आसा. हे सगळें क्रेडीट जें आसा तें हांव म्हज्या समस्त गोंयकार भावांक दिता की ज्या गोंयकार भावांनी आपलो वेवसाय सुद्दां सोडून आमकां बरे तरेचे सायट्स, खास करून हांव फिशरमॅन म्हणटा, फार्मर्स म्हणटा किंवा बार ओनर्स म्हणटा, रेस्टॉरंट म्हणटा, जे आमचे सायट्स जे आशिल्ले, वेन्यूज जे आशिल्ले तांकां जोडून तांकां जवळ जवळ एक 10 दीस किंवा 12 दीस तांचो वेवसाय बंद करचो पडलो. म्हणजे गोंयच्या 37th राष्ट्रीय खेळा खातीर प्रत्येक गोंयकारान सगळेंच सॅक्रिफायस केल्लें आसात. आनी म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आसात की हें सगळें श्रेय जें जर आसा जाल्यार तें म्हज्या गोंयकार भावांक वता. हांव परत सगळ्या कडेन एसोसिएशनाचो जो विशय जो आसा, खरें म्हळ्यार ही स्पर्धा आयोजन करपा खातीर कितले अडथळे आयले ते अडथळ्याचेर मात गोंयच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान तांचो पाठिंबो आशिल्लो आनी गो अहेड प्रत्येक गोष्टी कडेन आमी मुखार या अशे तरेचो पॉझिटिव्ह जो एप्रोच जो आशिल्लो तें हें सगळें कारण. आनी त्याच प्रमाणे आमी केंद्र सरकाराचो उपकारी आसा जाणीन आदरणीय देशाचे पंतप्रधान फातोर्ड्या स्टेडियमाचेर केन्ना येवूं नाशिल्ले ते आमच्या 37th नॅशनल गेमाक उपस्थिती लावून गोंया कडेन आशिल्लो मोग आनी भारतीय जे खेळगडे जे आसात ते एथलेटी विशीं आशिल्लो प्रेम आज दाखोवन दिल्लो आसा. एसोसिएशनाचे विविध विशय आसात, जसो स्पोर्ट्स कोड, खास करून आदरणीय आमचे कार्लोस बाब त्यांचे हांव खूब मना पासून उपकारी आसात, कारण ते स्वता म्हाका फोन करताले, खास करून मेंजी बाब सुद्दां फोन करतालो कितें आमी करपाक जाय. आनी जो हो स्पोर्ट्स कोड जो 2011 जो आसा तो काटेकोरपणान पाळपा खातीर म्हजें खातें म्हजें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट वेळ कितलो जाय जाल्यार म्हाका आनी 10 मिनटां 15 मिनटां सभागृहाचे कामकाज 15 मिनटां वाडटा. हे सगळे जे एसोसिएशन्स जे आसात तांकां आमी सगळ्या तरेन आर्थीक मदत दिल्ली आसा. फक्त इतल्याच खातीर दिल्ली आशिल्ली की येदो व्हडलो आमी कार्यक्रम घेतात, येदो व्हडलो आमी प्रोग्राम घडयतात, म्हजो एकूय एसोसिएशन नाखुश जावपाक जायना. म्हजो प्रत्येक जो खेळगडो जो आसा तो खेळगड्याक सगळी साधन सुविधा मेळपा खातीरूच गोंयचे मुख्यमंत्र्यान न वतम पळयत आसतना भरघोस मदत आमी केल्ली आसा. आमची जबाबदारी आसा. जे कट मोशन तुमचे मांडिल्ले आसात, एकंदरीत राष्ट्रीय खेळाचें आयोजन यशस्वी रित्या जावप हेजोच अर्थ अशें आसा की आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें प्रॉपर इन प्लेस आसा, ताजें मेंटेनन्स करपाची जबाबदारी आमी घेतिल्ली आसात. आमचे प्रॉपर कोचीस जे आसात ते ह्या भुरग्यांक कोचिंगूय दितात. आमचे भुरगीं जे आसात तांकां मुखार व्हरपा खातीर म्हजे एसएससीचे कोचीस आसतले किंवा एसोसिएशनाक जोडिल्ले कोचीस आसतले, हे सगळे सुद्दां आपले पर्यंत कार्य करीत आसात. प्रत्येकाची मागणी आशिल्ली की हांव परत एकदां सांगता, ज्या ज्या लोकांनी इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या विशयी आमकां डिमांड केल्लो आसात ते जात तितले प्रायोरिटीचेर घेवन दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. आनी कोचिसांचो जो अभाव जो आसा तो कोचिसांचो अभाव मिटोवपा खातीर, सोडोवपा खातीर आमी असो एक निर्णय घेतिल्लो आसात. बरेचशे कोचिसाची आनी स्टाफाची आमी एडवर्टिजमेंट केल्ली आसात. ताचे व्यतिरिक्त ज्या एसोसिएशनाक दिसता की म्हाका कोचिसाची गरज आसा ते एसोसिएशनान आमकां बरयचें, तेजे नुसार आमी एक पॉलिसी फ्रेम करपाची केल्ली आसात, जेणे करून हो कोच जो आसा तेजी नियुक्ती ते एसोसिएशन करतले
आणि त्याचो खर्च जो आसा तो सगळोच आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा घेतले. ह्या सगळ्याक एसोसिएशनी मतीन दवरचें आनी त्या प्रमाण त्यांनी आपले रिक्वायरमेंट जो आसा तो धाडून दिवचो आनी हें तुमकांय कळपाक बरें आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की खेळा खातें सगळे मळाचेर गवडदवड करीत आसा आनी हे म्हजे खेळगडे मुखार व्हरपा खातीरूच जशें म्हणिल्लें आसा की आदरणीय विरोधी पक्षनेते आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्यान फाटले 1 वर्स पयलू एक स्टेटमेंट केल्लो आशिल्लो. आमी सगळे प्रमोट करतात, आमी खेळगडे नरीश जावपाचो नर्चर करपाचो आमी प्रयत्न करतात. तांचे भितर टॅलंट आसा, तांचे भितर स्कील आसा, तांचे भितर वील आमकां डेवलप करपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच फीट इंडिया मुवमेंटाक धरूनच हांव अशे तरेचे आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा किंवा आमचे डिपार्टमेंट जे आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक घेवन संपूर्ण पयलीं 50 स्कुलां आमी वेंचून काडटात. ती खास करून गव्हर्मेंट स्कूल आनी थोडीशी प्रायवेट स्कुलां आसतली जेजो एथलीट IQ जो आसा म्हणजे ताजी फिटनेस कशें आसा, ताजें हेल्थ कशें आसा, जेणे करून बरो जर त्या मळाचेर जर पावता जाल्यार ही खेलो गोवा सेंटर्स जी आसात ती आमकां चलोवपाक बरें पडटलें. किंवा खेलो इंडिया सेंटरा सारखी एक्सलन्स सेंटरा सारकेली सेंटरां आमकां ओपन करपाक बरी पडटली. आनी म्हणूनच हें सगळें करता आसतनाच गोवा युनिवर्सिटी जावपाक जाय, स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी जावपाक जाय, स्पोर्ट्स सायन्स सेंटर जावपाक जाय. आनी हें सगळें जर करतले मुखावेल्या 15 ते 20 वर्साचें स्वप्न मुखार दवरून हांव काम करीत आसात. सगळ्यांचो तेक्याची म्हाका अपेक्षा आसा. आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्यान खेळा मळाचेर आनी युवा दी ताकद जी आसात, जी युवा ताकद जी शक्ती जी आसात ती मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसात आनी तातूंत म्हजी जबाबदारी आसा की ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करच्यो. सभापती महाशय, गोंयांत नॅशनल गेम्स जातल्यो हें आमी सुमार 15 वर्सां जालीं आयकताले. साबार सरकारां मुखेलमंत्री आयले, मंत्री येवन गेले, खेळगड्यांचे एक्च्युअल करियर ही खूब थोडो काळ आशिल्लो. 15 वर्सां हो खूब व्हडलो काळ. जेन्ना ह्या खात्याची दुरा म्हज्या खांद्याचेर आयली तेन्ना अथक परिश्रमान आमी आव्हान पेल्लें. सभापती महाशय, गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री हे युवक चळवळींतल्यान वयर सरले. ग्रामीण वाठार तांच्या समस्या कडेन तांचो लागींचो संबंद आसा. ह्या पुराय राष्ट्रीय खेळाच्या आयोजनान ते खंबीरपणान आमच्या फाटल्यान उबे रावले. केंद्रांत आशिल्ले भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गोंय विशीं सतत लागणूक आनी प्रेम दाखयला. त्या खातीर वेळा योग्य सहकार्य आमकां केंद्र सरकारान कडल्यान गावलां. आनी गोंयच्या खेळाचे सिंबॉल फातोर्डेच्या स्टेडियमांतल्यान पयले फावट भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी पावले. सभापती महाशय, 37वे राष्ट्रीय खेळ हो गोंयांत आयज मेरेन केल्लो सगळ्यांत व्हडलो राष्ट्रीय कार्यक्रम जावन आसा. हांवें हाजे आदीं म्हणिल्लें हे खेळ फक्त गोंय सरकार आयोजीत करिना तर हे पुराय राज्याचें कार्य. त्या कार्यांत माथे मारिल्ले असंख्य वावुरपी अधिकारी, कर्मचारी, व्हॉलेंटियर्स हांकां सगळ्यांक म्हजो मानाचो मुजरो. गोंयांत पयलेच फावट खेळ संस्कृती बाबतींत ग्रासरूट अवेरनेस जालो. ह्या खेळाच्या पयलेच दिसा राज्याक मेडल मेळोवन दिल्लो बाबू गांवकार कांय खेळगडे अशे आशिल्ले जेचे गांवचें नांव देखून पयलेच खेप चर्चेंत उरलें. देखून राष्ट्रीय खेळ फक्त इव्हेंट न्हय तर ती फुडल्या पिळगे खातीर नवी दिशा जावन आसा. सभापती महाशय, हेंच तें सभाघर, हीच ती विधानसभा. 1 वर्स आदीं म्हाका हांगाच आमच्या एका सदस्यान सभाघरांत विचारलें. नांव घेना कारण माडा वयल्यान पडलेल्यांक खंय पिराड्यान मारपाक जाय. प्रश्न आशिल्लो, तुमची तयारी पळयल्यार 4 तरी मेडलां गोंयाक मेळटलीं. उपरांत टुंव करून दोळो मारलो. सभापती महाशय, हेंच तें सभागृह, हीच ती विधानसभा, हीच ती 1 वर्स उपरांत 4 न्हय तब्बल 103 मेडलां घेवन गोंय पयले 10 राज्यां भितर मेडलां लेगीत आयली. तरी सभापती महाशय, 92 वर्साचे म्हणटा 92 मेडल्स ही IOAच्या लिस्टा प्रमाणे आणि बाकीची उरिल्ली जी मेडल जी आसात ती सभापती महाशय जे डेमो स्पोर्ट्स जे आशिल्ले ते डेमो स्पोर्ट्स आणि कॉम्पिटिशन धरिल्ले डिसिप्लिन्स आसा ती सगळी मेळून 103 मेडलां म्हणजे आमी सेंच्युरीज मारलेली आसात. हें इतिहासान पयलेच फावट घडटा. तरी सभापती महाशय, खास उल्लेख हांव ह्याच विधानसभेन करतां. आमी वेगळे वेगळे राजकीय पक्षांतल्यान विधानसभेत पावले.
सरकार विरोधक हे राजकारणाचे नेम असे जावंक आधीच सांगलेलें की 37वे राष्ट्रीय खेळ हे फक्त सरकाराचे आयोजन न्हय तर पुराय राज्याचें तें कार्य हांव ह्या सभागृहांत खास नमूद करतां आनी विनम्रतेन उपकार आठयतां ह्या सभागृहाचे सत्ताधारी आणि विरोधी आमदारांनी 37व्या राष्ट्रीय खेळाच्या आयोजनाक उक्त्या मनान सहकार्य केल्लें एक चार भावनाची गोयची संस्कृताय आणि गोंयकारपण देखून ह्या विधानसभेच्या दर एका सदस्याक हांव हात जोडून नमस्कार करतां आणि तुमकां देव बरें करूं म्हणटा गोंयकारांक जाणी बाबूत कुळ समजले तांकां चोख उत्तर गोंयकारांच्या एकवटान इतिहासान दिल्लें आसा ही गोंयकारांची स्पिरीट गोंयचे नामनेचे लेखक जाणी गोंयचे साहित्याक आणि भौसाक अंतरराष्ट्रीय थरार पाविले पुंडलीक नारायण नायक म्हणजेच तुमचे आमचे सगळ्यांचे दादा तांची एक ल्हानशेवी कविता तुमचे सभागृहात मांडटा आणि हांव म्हजे 2 शब्द आटोपते घेता म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा आमी जावन गेले आमी येवन गेले आमी जावन गेले पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले आमीच आमकां उखला पासून गा थेयले तुळशीचे पिडयेर ह्या देहाचो निवेद्य वाडलो देवचाराच्या वाडयेर भर दनपरच्या वतात आमी आमकां घेतले तिजून उमासा राती मध्यानीचेर बयाक खाल्लो बाजून आमी असली कुळां आमी असली मुळां गुंथून इंगळे हुमकणांतले गळ्यात घालपी झेले आमी येवन गेले आमी जावन गेले पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले आमीच आमची निमणी घाट वाजोवन घातलें पेरगांव आंगार काळी नेसणां घालून व्हडलें काडलें पुरसांव मुकुट काट्याचो घालून माथ्यार तेळून घेतलो संवसार रक्ताच्या तांबड्या लेत्रांनी रचलो नवो करार आमीच आमचे धनी आमीच आमचे स्वामी आमीच आमकां खुर्साचेर उबेच खेळोवन घेतले आमी येवन गेले आमी जावन गेले पुरुषार्थाच्या गीत आमी गावन गेले गाळी नाळींची बर दर्यांतली आमी बुडयली तारवां ह्या हातांनी शिंगां कोचून परती धाडली मेरवां आमचे सरये आमची शेतां शिवेर मारले खुटे आमीच आमचे भाग्य फळयलें फुलोवन रानात बुटे आमी म्हणून हें केलें आमी म्हणून हें जालें पेजे मुखार शेवटून मारले अमृताचे पेले आमी जावन गेले पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले आमी शांतेची करुणेची नमळायची बाळकां दिव्यत्वाच्या मुखार आमी मान बायगल्लीं साळकां आमच्या काळजात सदांच पेट्टा उजवाडाच्यो सुडयो आमच्या कळसार सदांच दोलता जैताच्यो गा गुडयो आमी न्हय भिजळे न्हय बाबत गळे सत्याची गर्जना करतना आमी कोणाक ना भिले आमी येवन गेले आमी जावन गेले पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले निमणे कडेन हांव इतलेंच मागता तुमचे सगळ्यांनी मांडिल्लो कट मोशन फाटी घेवन हांवें मांडिल्ल्या डिमांडाक तुमी सपोर्ट करचो म्हाका दिसता बरी स्पीच दिल्या परफॉर्मन्स फॉर द चीफ मिनिस्टर टू डिसायड आफ्टर 7 आना स्पीकर सर साधारण प्रश्न जे आहा जेन्ना आमी कलाकार सर जेन्ना आमी कलाकारां घेवन थिंगा तो पावस कित कलाकारान हाडो उदका लिकेज कितें जाली उदका लिकेज जो 50 करोडाचो जो तुगेलो एस्टिमेट आशिल्लो why did honorable chief minister ask IIT to intervene why was it made 70 crores लायटीचो जो प्रॉब्लेम आहा थिंगा आमी गेले थिंग कुड्डी जावपा एशको कलाकाराक त्रास जाले जेन्ना आमी थिंग भितर गेले उदकाचे सगळे इलेक्ट्रीक बोर्डां भितर वयता सगळे कडेन उदो आनी हो सर चमत्कारा भाजी कविता म्हणपा येयला स्पीकर सर आन्सराचें उलयलें ना सगळें डायवर्ट केलां basic issue sound is compromised architecture is compromised what Charles Correa had in his mind is compromised जे aesthetically तिका चोयल्यार सब स्टँडर्ड वर्क जाला साऊंड तिका मुखार बसल्याक हाटले आयको येना जे लायट आहाय ते पाड पडूंक आयले एक कितें स्पीकर सर आनी हो जबाब दिता मंत्री म्हाका दिसता तुवें इफ PWD is involved in this you order an inquiry make an audit
This is, see, you cannot blame the Kalakar. He first of all did not take them into confidence. And now you have the audacity to say that you're blaming few people. It was because of these people that we went and highlighted. Amka mantrin sangche, airport 50 crore tender alo. Why 10 crores were extended? Why you didn't do it in the first place? It is a failure. Let us not make this an issue of ego. This cannot be an issue of ego. Let us say it. Mukhel Mantrin sangla. Mukhel Mantri Bab, amka te sang. तो IIT रिपोर्ट पटून गेलो सावंडाचो प्रॉब्लेम लायटीचो प्रॉब्लेम कापिटाचो प्रॉब्लेम कोदलाचो प्रॉब्लेम उदकाचो प्रॉब्लेम एसीचो प्रॉब्लेम मायकाचो प्रॉब्लेम ते प्रॉब्लेम हे कितें चल्लां स्पीकर सर हे भाशण दिलें म्हूण जाता हेजेर ऑडिट जावपाक जाय दी ऑडिट वेदर PWD इज रिस्पॉन्सिबल ऑर आर्ट एंड कल्चर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उदो येता पडे कलाकारांनी हाळे तो पर्द तुके पडे हा वयर आहा सकला वयता वयर वयता केन्ना केन्ना मोद उरता लायट पडे हाय केन्ना तांबडी जावपा जाय ती ब्लू जाता हें कितें चल्लां हें सापसाण हुंय बेलगांव हुंय काजरां नाटकां हाय अशें दिसता स्पीकर सर this is not we have not politicized it someone accountability needs to be fixed this is public money that is spent it is not you cannot throw public money AC पडे हा AC कलाकारा वयर टेरिसाचे गायल्या इतले जो आवाज येता तेज आवाज भितर माहिती सोपोप ना करून सोपोवचे आमी बाब मायकल लोबो सांगता मंत्री बरो ती तलवार माशे तेणे यूज करपा जाय ती नाटकां बिटकां थिंग चलता बिकॉज होरें म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन नोंद घेवपाक जाय ही यू हॅव टू आन्सर आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनीथिंग एल्स वी कॅनॉट प्ले विथ द सेंटिमेंट्स ऑफ द आर्टिस्ट बिकॉज they have nothing against the government, but they dukle because of the substandard work. Je architecture jenna kela, you look at the finish of the walls is pathetic. You look at the way it is leaking. Yes. I think a black box adi udo ani kela te kela. Sir, मंत्र्यान जे उत्तर दिला तातून मंत्र्यान फट मारल्या मंत्र्यान एक नाव घेतला आर्किटेक्ट चिराग जैन म्हणून आणि ताणें सांगला की तांकां ताणें कन्सल्ट केला म्हणून तो म्हाका वळखता हांवें ताका आतां फोन करून चॅक केला हे ऑनगोईंग कामान ताका कसलेंच कन्सल्ट करूंक ना मंत्र्यान हे उत्तर फट मारला हो म्हजो ताजेर डायरेक्ट चार्ज ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान सांगचें GSIDCचो तो कन्सल्टंट ताका हांवूय वळखता आर्किटेक्ट चिराग जैनान हे कामान कसलेंच कन्सल्टेशन करूंक ना 2004-2005 रिनोवेशनान तो इनवॉल्व जाल्लो एक मिनिट तुजे आमी स्पीकर सर आमी आयकलें खूब आतां हांव उबो आहा आय एम ऑन माय फीट आय हॅव गॉट टू पुट अप दिस क्वेश्चन म्हाका हो रायट आहा हक्क आहा हांवें पॉयंट आउट केलां तें स्पेसिफीक 2004-2005 रिनोवेशन जाल्लें स्पीकर सर स्पेसिफिक स्पीकर सर आमी ताका डिस्टर्ब केलें ना स्पीकर सर आमी ताका डिस्टर्ब केलें ना हांव तुका स्पेसिफिक पॉयंटाक स्पीकर सर आमी ताका डिस्टर्ब करूंक ना एक मिनिट सर सभागृहाचें कामकाज 5 मिनिटांनी वाडयता स्पीकर सर अरे हांव उलयता मरे उत्तर दिता स्पीकर सर अरे हांव स्पेसिफिक पॉयंटाक उत्तर उलयता मरे क्वेश्चनच घालूंक ना तुका उत्तर कशें कळ्ळें तूं सांगता न्ही हांवें स्पीकर सर हांवें खंयच म्हणलें ना स्पीकर सर चिराग जैन इनवॉल्ड आहा पयशे खावपाक इनवॉल्ड आहा कित्याक उलयता पयलो म्हणलें ना स्पीकर सर ताका मायकल लोबोन सांगला कांय चलना म्हणटा स्पीकर सर हांवें ट्रेजरी बेंचीसान भाशण दिल्लें आहा कंप्लीट करप्शन आहे सेंटर ऑफ एक्सलन्स मॉन्युमेंट ऑफ एक्सलन्स मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन गोष्ट मांडले स्पीकर सर हांवें 2004 ची गोष्ट मांडला म्हणजे दिशाभूल करता हे सगळे उलोवंक सोदता तो आयकून घेवा स्पीकर सर अरे म्हजो क्वेश्चन स्पेसिफिक पॉयंटाचेर हांव सांगता एकूच स्पीकर सर चिराग जैन म्हणटा का ताणे हे कामान कन्सल्ट केला ऑडिट मुख्यमंत्री ऑडिट घे चॅलेंज म्हजी हाफ एन आवर डिस्कशन घे फंड्स गोइंग इन हाफ एन आवर डिस्कशन घे हाजेर स्पीकर सर हे मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन ओके हे ताज महल शाहजहानाचे करप्शन ओके तो या हाऊसात मिसगाईड करता सगळं कन्सल्टंट हाफ एन आवर डिस्कशनाक तयार आहा चिराग जैन आर्किटेक्ट चिराग जैन हे कामान कन्सल्ट आलं तुमचे स्पीकर सर म्हाका क्लॅरिफाय करून न्ही स्पीकर सर ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेज घाल मुख्यमंत्री ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेज स्पीकर सर म्हाका क्लॅरिफाय करून ज्या चिराग जैनाचे ताणें नाव घेतलेलें हांवें कन्सल्ट हांवें नांव कोट केलां उलयतात स्पीकर सर हांवें नांव कोट केलां 2004 चे
माननीय मुख्यमंत्री उलयतात. हांवें नांव कोट केला 2004 काम जे सुरू जाल्लें आशिल्लें थंय चिराग जैन हो अधिकृत ताच्या ऑफिसांत नवें काम ताणें हांवें ह्या कामाच्या संदर्भात करता ते काम सेपरेट वगीत नांव वापरप कोण कोणाचे आयकून घेवपाक सोदना हांव फुडें वता. बरें भाशण दिलां हाजो अर्थ आणि ऑदर वाडय वयले क्रमांक 8 आशिल्ल्यो हे कितें स्पीकर सर मातशें टायम वाडय. 55 काय ना सगळे डायवर्ट मारला. कितें जालें हाजो अर्थूच ना जालो. मान्य आसा ताणें हय म्हणजे हय म्हणजे जालें. स्पीकर सर 70 कोटी खावपाक ते इन्वॉल्ड आहे. 70 कोटीचे स्कॅम आहे. ना म्हणटाचे म्हणणे मान जाले कपात सुचोवण्यो. स्पीकर सर हे 70 कोटी स्पीकर सर हांव व्हडले प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 42, 43 आनी 85 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 42, 43 आनी 85 मंजूर जाल्यो. आतां सरकारी विधेयकां घेयात. सभागृहाचो कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. आता मुख्यमंत्र्यान द गोवा गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax, second amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडल्यात. सेकंड द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024. आता मुख्यमंत्र्यान द गोवा भारतीय नागरिक संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the Bill number 21 of 24, the Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita Goa Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडल्या. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल. आता हांव उदका संरक्षण मंत्री द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडपाक दाखोवन घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move for leave to introduce Bill number 17 of 2024, the Goa Irrigation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडल्यात. द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल. आता हांव उदका संसाधन मंत्री द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात दाखल घेवन करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move for leave to introduce Bill number 18 of 2024, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill. द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक सभागृहात मांडला. द गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 बिल
2024. आता कायदो मंत्र्यांचे मांडचे. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 22 of 2024, the Goa Court Fees Bill 2024. प्रश्न असो आसा गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa Court Fees Bill 2024 सभागृहात मांडला. The Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Amendment Bill 2024. आता कायदो मंत्र्यान the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Amendment Bill 2024 सभागृहात दाखल घेऊन प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move leave to introduce Bill number 23 of 2024, the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceedings Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding Amendment Bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceedings Amendment Bill 2024 सभागृहात मांडलात. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान 30 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.